स्वर्गीय ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, नोव्हेंबराची 20 आणि 9 तारीख शनिवार 2020 आणि 5 दिसपोट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज मी भगवंत डेनिस आणि रेडेम्पटस ब्रदर यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप दानियल प्रवचीच्या पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 15 तावन. हांव दानियल म्हज्या मनान कळवळलो आणि म्हज्या तकलेंतली दर्शनां म्हाका तरतरावंक लागली. हांव ते लागीं आसलेल्या एकल्याशी गेलो आनी ह्या सगळ्याचो अर्थ कितें म्हूण हांवें ताका विचारलें. ताणें म्हाका साप दिवन ह्या वस्तूंचो अर्थ म्हाका उगडाप केलो. ह्यो ओड 4 मनजाती म्हळ्यार पृथ्वीर उपजतले ते सोग राय, पूण राजपदवी भोव वर्त्या देवाच्या भक्तांक मेळटली आनी ती सदांकाळ. ससनाच्या ससनाक तांची जातली. उपरांत हेर मनजाती प्रास वेगळी आनी भोव भिरांकूळ आसलेली. लोंकडाचे दांत आनी पितूळचे दवल्यो आसलेले आनी खावन पिठो करून आनी उरलेल्या पांयांनी मस्तितल्या त्या चवथ्या मनजाती विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. तिचे तकलेर आसलेल्या 10 शिंगां विशीं आनी भायर येतले त्या आनी एका शिंगा विशीं, म्हणजे ज्या शिंगाक जागो दिवंक 3 शिंगां पडली आनी जाचे दोळे आसले आनी बडाय उलोवपी तोंड आसले आनी जे हेर शिंगा प्रास व्हड आसले त्या शिंगा विशीं सारकें समजून घेवंक हांवें सोदलें. हांव पळयत आसतना तें शिंग भक्ता कडेन झूज करून तांचेर जैत व्हरतलें. पूण जाणटो आयलो आनी ताणें भोव वर्त्या देवाच्या भक्तां खातीर न्हीद करून दिली आनी तेदना भक्तांनी राज आपणा आदीन करचो वेळ पावलो. ताणें म्हाका अशी जाप दिली. चवथी मनजात म्हळ्यार पृथ्वीर उपजतले ते चवथे राज. हे राज हेरा राजा प्रास वेगळे आसतले. सगळी पृथ्वी ते ग्राशितले. पांये तळा ते मस्तितले आनी तिचो पिठो करतले. 10 शिंगाचो अर्थ असो, ह्या राजांतले ते राय उपजतले आनी हांच्या उपरांत आनी एकलो राय. हो राय पयल्या रायां प्रास वेगळो आसतलो आनी त्या तेगा रायांक सकला उडयतलो. भोव वर्त्या देवाचेर तो आड उलयतलो. भोव वर्त्या देवाच्या भक्तांक सतयतलो आनी पवित्र काळ आनी धर्मशास्त्र बदलूंक सोदतलो. भक्त ताच्या आदीन जातले 1 काळ, 2 काळ आनी अर्द काळ पर्यंत. उपरांत न्याय सभा बसका घेतली आनी राजपदवी काडून वेतली. ताचो सत्यनाश जातलो. ताचे निसंतान जातले. रायपण आनी पदवी आकाशापंदल्या सगळ्या राजांचे वटपान भोव वर्त्या देवाच्या भक्तांच्या परजेक मेळटले. भोव वर्त्या देवाची पदवी, ससनाची पदवी, सगळी साम्राज्यां ताची सेवा करतली आनी ताचें आयकतली. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. मनशाकुळाच्या भुरग्यां बाळांनो, सर्वेस्पराक वखाना. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. इस्रायेला सर्वेस्पराक वखान महिमा दी आनी वखान ताका ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. याजकानो, सर्वेस्पराक वखाना. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या सेवकानो, सर्वेस्पराक वखाना. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. भक्तांच्या प्रेरकात्म्यानो, सर्वेस्पराक वखाना. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. भक्तिवंतानो आनी कालत्या काळजाच्या मनशानो, तुमी सर्वेस्पराक वखाना. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. मनशा पुता समोर उबे रावूंक फावो जायशें तुमी कळनासतना मागा आनी जागृत रावा. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 20 आणि 1 ओळ 30 आणि 4 तावन. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमचे 17 दोळो दवरा. फेस्ता मार्चान, आमाल पियोन्यान आनी ह्या जिनेच्या रटावळींनी तुमची अंतस्करणां धाड्डी जातीत म्हणून, आनी तो दीस चिंती नासलेल्या वेळार पास पडले बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या समेस्त मनशाचेर तो दीस येतलोच. देखून घडची आसात त्या सर्व घडितांतले तुमी शाबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावूंक तुमी योगी जायशें कळनासतना मागणे करून जागृत रावा. देवाचे उतार हे. वखानी तुका क्रिस्ता.